पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचनो ह्या नव्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचें उतर परगट करूंक लागले. धर्मनुताची कृत्यां बूक अध्याय 4 ओळ 30 आनी 1. Acts of the Apostles chapter 4 verse 31. They were all filled with the Holy Spirit and proclaimed the word of God with great courage. बोपय सक्रामेंतान मोगाच्यान जेजू हजर जाता आसतना ताजें आराधन करया, ताची स्तुती करया, ताची वाखाणणी करया आनी ताच्या पवित्र आत्म्यान भरून आमच्या जिवितान धैर्यान सुवार्ता परगट करूंक आमी फुडें सरया. तर सुरवेरूस आमी गावया आराधनाचें गीत. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು, ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ. ಗೀತೆ ಸಂಖ್ಯೆ F10 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 99 99. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वाखाणी तुका क्रिस्ता, पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ता, तू आमच्यामध्ये खरोच हजर असाय. आमच्यामध्ये अजाबा करताय, वेदमिता करताय, महत् कार्य करताय. तुझी पदवी आणि महिमा तू दाखयताय. सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका छे छे या संसारी बापाची खुशी जाऊन दी. बापाचे येवजण हांगसर पंदा पावंदी हरी एक पवित्र पुस्तकाचो प्रवाद जारी जाऊन दी. समिया जेजू मारा नाता ये समिया जेजू क्रिस्ता बेगीनच ये. या संसारात देवाचे राज्य तू स्थापन कर. सगळ्या लोकांमध्ये शांती समाधान आणि मायामोग एकवट जाऊन दी. सगळे तुका खरो देव म्हणून स्वीकार करून दी, खरो सोडवणदार म्हणून स्वीकार करून दी. समिया जेजू तुझ्या नावान हरी एक दिमे बागवून दी. सर्गी संसाराने पाताळी हरी एक जी प्रगट दी. जेजू देवा बापाच्या महिमेक तू जाऊन असाय समी म्हणून. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव मोगाच्यानो हरी एका दिसाच्यो सुरविल्यो घडयो समियाच्या हाजरपणांत आमी करशीत. हांव केदें वर्तें भाग आमचें. आनी कालच्या दिसा आमी हांगासर दैवीक काकुतीचें फेस्त आचरशिल्लें. दैवीक रितीर मंदिरांत तरी व्हडा दाबाजान दैवीक काकुतीचें फेस्त आचरशितना व्हडा संख्यान हांगासर सनवाराच्या रितीरीचो लोक हांगासर आसलो. आनी तुमी तुमच्या फिरगेचें दैवीक काकुतीचें फेस्त आचरशिलां. ह्या दैवीक काकुतीचें फेस्त आचरसूंचें म्हळ्यार एक बरें कुमसार जावचें, सुटावें कुमसार जावचें. आनी ताच्या उपरांत आमी पवित्र काळजान पातकातावन विंगड जावन बरें करून आमी भोव पयस मिसाच्या बलिदाना वांटो घेवन कुमगार घेवचो. ताचे उपरांत आमी दैवीक काकुतीचें भक्तीपण आदारचें विशयी जावन दैवीक काकुतीचो तेर्स करचो. आनी दैवीक काकुतीची नोवेनाची मागणी, विविध काकुतीची मागणी आसा ती सगळी मागणी सांगची जाल्यार हरी एका दिसा दनपरां 3 वरार आनी थोडीं जाणां सकाळीं बेगीन उठोनूच 3 वरार या उठल्या तक्षण आनी दिसाच्या केदाळी सांगेत ती दैवीक काकुतीची वय. आनी उपरांत आमी बऱ्यो करण्यो करच्यो. बऱ्यो करण्यो करच्यो म्हळ्या विशयी जावन पिडेस्तांची भेट करची, कश्टतल्यांची भेट करची, गरजेवंतांची भेट करची, मेल्ल्या आत्म्यां खातीर पुलगंद्या आत्म्याच्या बाच्या खातीर मागचें आनी पाप साहेबाची इराद्या पासत मागून एक आमच्या बापा एक नमान मरी एक महिमा बापाक सांगचें. अशें मोगाच्यानो आमी दैवीक काकुतीच्या फेस्तांत हांव एक 20 दीस भितर बरें एक कुमसार जावन हे सगळ्यो वय बरें करण्यो करतस दैवीक काकुतीच्यो त्यो करण्यो करतस मोगाच्यान आमकां प्लेनार इंडुलजन्स मेळटा. ते प्लेनार इंडुलजन्स म्हळ्यार नैस आमची पातकां बगसतात, आमच्या पातकाची शिक्षा माफी जाता, पातकाचे शिरापांतलें आमकां सुटका मेळटा. आनी आमच्या पातकाचो कितेंय प्रभाव आसल्यार हर एका पातकाक एक प्रभाव म्हण आसा, इफेक्ट. मोगाच्यानो जर तर एक कोप सकलां पडलें जाल्यार तें पुडटा. तेच तरी मोगाच्यान आमी पातक केलें तर त्या पातकाचो प्रभाव आसता. पूण समी जेजू थंय तो पातकाचो प्रभाव सयत समी जेजू तो काण सोडटा. तसली पदवी आनी सकत दैवीक काकुतीक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर मोगाच्यानो दैवीक काकुतीचो तेर्स करता आसतना कसो आमी करी जाय ती मागण्याची रीत आज एक पावटी भोव सक्रामेंताच्या हाजरपणांत आमी करया. दैवीक काकुतीचो तेर्स करता आसतना पयलीं आमी कुर्साचो गुर्त काडी जाय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आनी उपरांत मोगाच्यानो सुरवेलें मागणें आमी करी जाय. सुरवेलें मागणें जावन आसा जेजू प्राण केलोय तेन्ना तें मागणें जावन आसा. आमी अशें तें मागणें करचें जावन आसा. जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर आत्म्यांनी व्हाळोवन भरली आनी अख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो. हे आटा पोंग नजो जाल्ल्या काकुती आनी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक तुज्या वेंगेन घे आनी तुकाच आमचेर वत. आमचे खातीर जेजूच्या काळजांत हांव काकुतीची झर जावन व्हाळच्या रक्त आनी उदकां हांव तुजेर पातयेतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर आत्म्यांनी व्हाळोवन भरली आनी अख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो. हे आटा पोंग नजो जाल्ले दैवीक काकुती आनी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक तुज्या वेंगेन घे आनी तुकाच आमचेर वत. आमचे खातीर जेजूच्या काळजांत हांव काकुतीची झर जावन व्हाळच्या रक्त आनी उदकां हांव तुजेर पातयेतां. म्हाका हें सुरविलें मागणें देखून आमचे कोंत काण गेल्यार तें पयलें जावन आसा कुर्साचो गुर्त. दुसरे म्हणयर हें सुरविलें मागणें आनी ताचे उपरांत म्हाका एक आमचे बापा मागीर एक नमान मरये आनी उडा सोरा महिमा बापाक सांगनासतना उपरांतल्या म्हणयेचेर सतमंतां आमी सांगचें. सतमंतां सांगून जाल्ले तक्षण मोगाच्यानो आमी सांगूंक आसा थंयसर वय कोंताच्या सुरवेर आसचे ते मरये मेळचे
या हांगासर दैवी काकुतीचे ल्हानशे रोपणे आसच्या जाग्यार थंयसर मोगाच्यान आमी सासणाच्या बापा सांगूंक आसा तें जरी तुमकां सकाळांकूच आसा सांगाता म्हणया सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुमयांनी सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत मोगाच्यान हे मागणें जातच आमी सांगचे जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर हांगासर मोगाच्यान आमी म्हणयत आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकूत कर आमच्या भुरग्यांची काकूत कर आमच्या परिक्षा बरेंच्या विद्यार्थ्यांची काकूत कर पिडेस्तांची काकूत कर कोणी पिडेस्त आस्पत्रेत असल्या ताचें नांव काण संगीत पुलकतल्या आत्म्याची काकूत कर मरण पावले आमचेच वय कुटुंबाचे सांदे असले मरण पावले आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांची काकूत कर आनी आपायांत आसल्यांची कोणी जैलांत आसल्यांची काकूत कर विविध तरान आमी सांगीत 10 म्हणयेचेर 10 फावटी सांगत जातस मोगाच्यान उडास द्वारा परतून हांगासर मोद्या असल्या म्हणयेचेर जे आमी आमच्या बापा सांगचे आसा कोणता स्तोतेस करतना दैवीक स्तोतेस करतना परतून आमी म्हणचे सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुमया आनी सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासत आनी परतून मोगाच्यान थंयसर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर अशें 5 कण तेर्स निरंतरी सांगचे आनी 5 कण तेर्स जाल्या उपरांत अकरेक मोगाच्यान आमी सांगचे जावन आसा ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर सकट म्हणा ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर ही 3 पावटी सांगूंक आसा उडास हे 3 पावटी सांगचे हर एक खण तेर्स जाल्या उपरांत न्ही 5 खण तेर्स जाल्या उपरांत सांगचे आनी उपरांत अकरेचे मागणें सांगचे अकरेचे मागणें अशें आसा सासणाच्या देवा तुजी काकूत अपरिमीत आनी भरोन उमतोंचे बिरमोतीचे भंडार आमचेर दयेन दिश्ट घाल आनी आमचे थंय तुजी काकूत वाडय अशें आमच्या कश्टाच्या समयार आमी निराशायन अशें बगार विशेष विस्वासान मोग आनी काकुळतीच्या तुज्या पवित्र कुशेक काळजायशें कर आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता काकुतीच्या राया मारिफात जो तुजे आनी पवित्र आत्म्या सवे आमचेर आतां आनी सदां काळ काकूळ दाखयता आमेन प्रेज द लॉर्ड हे अपुर्बाचे मागणे मोगाच्यान भोवपय सक्रामेंत समोर आमी म्हणया हर एकली म्हज्या उपरांत सांगा सासणाच्या देवा तुजी काकूळत अपरिमीत आनी भरोन उमतोंचे बिरमोतीचे भंडार आमचेर दयेन दिश्ट घाल आनी आमचे थंय तुजी काकूत वाडय अशें आमच्या जिविताच्या कश्टांच्या समयार आमी निराश जायन अशें बगार विशेष विस्वासान मोग आनी काकुळतीच्या तुझ्या पवित्र कुशेक काल जायशें कर आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता काकुतीच्या राया मारिफात जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्या सवे आमचेर आतां आनी सदां काळ काकूळ दाखयता आमेन जेजू काकुतीच्या राया हांव तुजेर पातयेतां जेजू काकुतीच्या राया हांव तुजेर पातयेतां जेजू काकुतीच्या राया हांव तुजेर पातयेतां हे 3 पावटी सांगल्या उपरांत आमी म्हणचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान आमी कितले दैवीक तेर्स करता तितले आजापां विटमिता आसर्ये आमच्या जिवितांत घडतात मात न्ही देवाची कृपा विशेष तरान वाडोवन येता मोगाच्यान वय ह्या दिसांनी कितले जाणां आमकां सांगतात दैवीक उलोरित मंदिरांत हे दैवीक तेर्स आनी भक्तेवण आदारलेल्यान तर मोगाच्यान आमी भोवपय सक्रामेंतल्या जेजूचो मोग करया ताच्या दैवीक काकुतीचो मोग करया आमचे थंय दैवीक काकुतीचें भक्तीपण चड आनी चड सोडोवन दी देखून काळजांत हांव जेजूक आमी म्हणया तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता तुमच्या कांताराच्या बुकांत A14 ऑन पेज नंबर 27 पान नंबर 20 आनी 7 27 तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव
पाठी सरसोना तुझी हांव स्तुती करता आता आणि सदा तुझी हांव स्तुती करता तुझी हांव स्तुती करता जेजू तुझी हांव स्तुती करता आतानी सदा तुझ्या पायांत रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुझ्या पायांत रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना होय मोगाच्या आमी पाटी सारा नासतना समयाच्या पांयान तळा आमी रावा जाय देवाची दैवीक हाकूत तरी निरंतरी आमकां ह्या बपय सक्रामेंतांत वळता सर्गी देव बापाच्या सिंहासनांत आमचे थंय वळता आमच्या काळजेचें उक्तें करी जाय मोगाच्या न्हू ती दैवीक खाकूत आमचे थंय वळाशी आमी करी जाय आनी तेन्ना आमी नव्यान रचन जातल्या आयच्या वांजेलांत आमी जेजून निकोदेमा सांगचे आयकता निकोदेम निकोदेम सतस हांव तुका सांगता तुवें परत्यान जल्मल्ल्या करीत देवाचें राज्य तुका पळोवंक जावचें ना मोगाच्या देवाचें राज्य पळयचें जाल्यार आमी परत्यान जल्मोन येसय परतून जल्मोवचें म्हळ्यार कितें मोगाच्या न्हू निकोदेमाक समजोवना निकोदेम जेजू लागीं विचारता कितें एका मनशान परतून आवयच्या गर्भांत वचोन पाटी येवंक जाता की मोगाच्यान आमची थोड्यांची तरी आवय मरण पावल्या दोळस म्हजी आवय मरण पावल्या आनी तर मरण पावल्या तर कशें तिच्या गर्भांत परतून जल्मोवचें या जिवंत आसल्या जाल्यार आवयच्या गर्भाक फाटी वचोंक जाता की मोगाच्यान जायना तसो अर्थ परतून जल्मोवचें म्हळ्यार आमी देवा बापाच्या गर्भांत देवा जाय म्हणजे देवा बापाचो गर्भ म्हळ्यार देवा बापाची खाको जावन आसा देवा बापाच्या त्या दैवीक खाकोती ते आमी नव्यान रचन जाय समया जेजू थंय मोगाच्यान आमकां आमच्या पातकाचें संपूर्ण भोगसणें आसा मात न्ही त्या ताच्या भोगसण्यातय आमच्या पातकाचे अपराधचे शिराब सयत बगसतात आमच्या पातकाचे शिक्षा सयत बगसता आमच्या पातकाचो प्रभाव या परिणाम सयत संपूर्ण तरां आमच्या तावन पयस सरता आमकां सुडका मेळटा सोडोवन मेळटा मात न्ही देवाचो मोग भरोन अमतच्या मापान आमच्या जिवितांत वळोन येता आमी देवा बापाची भुरगीं जाता तेन्ना मात्र आमी न्हयच देवाचें राज्य पळोवंक शकतले देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकतले देखून जेजू परतून निकोदेमाक म्हणटा निकोदेम निकोदेम सतस हांव तुका सांगता तुवें उदकान आनी आत्म्यान जल्मल्ल्या करीत देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक तुका जावचें ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पयले फावटीन जेजू म्हणटा देवाचें राज्य पळोवंक की तुका सांगचें ना परतून जल्मोवचें म्हळ्यार समया जेजूची शिकवण आयकोवची दैवीक हक्काचो तेर्स करचो दैवीक हक्काचें भक्तीपण आदारचें एक बरें कुमसार जावचें पातकाच्या त्या जिवितांतलें भायर सरचें समया जेजूच्या एकवटांत जियोवचें वय पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन पवित्र काळजान कुमगार घेवचो आनी बऱ्यो करण्यो करच्यो दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करची पिडेसांची सेवा करची आनी कितें करूंक जाता बरें काम समुदायांत फिरगजेंत समाजेंत करचें आनी सांगात आस पाप साहेबाचे येराद्या खातीर मागचें आनी ताच्या उपरांत आमी उदकान आनी आत्म्यान जल्मा जाय उदक म्हळ्यार मोगाचें न्हू थंयसर सक्रामेंताची जर आमी सक्रामेंताचें जिवीत आमी जियेता विशेश जावन बाप्तिस्मांत घेता पवित्र सभेन प्रवेश जाता तितलें पावना परतून आमी पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जाय निकोदेम मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जालो देखून देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकलो आमी पळयता जेजू कुर्सार मेल्या उपरांत जेजूचे आपोस्तल कोणी ना थंयसर आसलो एकलो जो हांव सयत मोरये माया सांगता मागदलाच्या मोरये सांगता हेरा स्त्रियां सांगता तोय रोडोन आसा पूण निकोदेम धैर्यान मुखार वता आनी पिलाता लागची रजा मागून ताची निर्जीव कूड कुर्सा वयली देंवन ताका बरेंकर न्हाणोवन सुगंध द्रव्यान लेप काडून आनी सणाच्या उस्तरान गुट लावन मोरये माय सांगता आनी जो हांव त्या आपोस्तला सांगता त्या सपोलक्रांत समाधीन दवरूंक मुखार सरता कशें आयलें धैर्य निकोदेमाक तो परतून जल्मलो जेजूच्या कुर्सामळी उबे रावलो वय मोगाच्यान जेजूच्या कुर्सामळी आमी उबे रावो जाय ताच्या उक्त्या जाल्ल्या कडवाळ्याच्या घायांत भायर सरता ती दैवीक खाकूत हांवें तुवें आपणाय जाय दैवीक लोरेतेन मंदिरांत
वय सनवाराच्या दिसा दैवी काकूचे विशेष दाबाजीक संभ्रामीक तरान मोगाच्यान फेस्त केलें. त्या दिसा कितले साक्षी हांगासर आयल्यो म्हणना खबार जाणांनी हांगासर येवन साक्ष दिली. ह्या दिसांनी PUCची एग्जाम जाली, बोर्ड एग्जाम जाली आनी मात न्ही रिजल्ट आयले. कितलेशे जाणां मोगाच्यान दैवी रेतीन मंदिरांत वय हांगासर विनवणी घाल्ली. त्या भुरग्यांनी हांगासर येवन त्या भुरग्यांक वांजेलदार केल्लें आनी तशेंच त्या भुरग्यांनी हांगासर रेतर केल्ली. कुटुंबाच्यान रेतर कर मागलें. त्या भुरग्यांक हाय डिस्टिंक्शन मोर दॅन 90% मार्क्स, थोड्यांक 96, 97, 98% मार्क्स, एकल्या तरी 99 पॉयंट समथींग तांकां मार्क्स मेळ्ळ्यात. आनी फैल जावन तेच जाल्यार भुरग्यांक फर्स्ट क्लास या हाय फर्स्ट क्लास मार्क्स मेळ्ळ्यात. देखून मोगाच्यान ही दैवीक काकुतीचें आशिर्वाद आनी बेसांव जावन आसा. आनी हे कॅन्सर पेशंट येवन म्हणटा ताका कॅन्सर आसलें म्हणलें डाक्टरान. सगळे रिपोर्ट्स आयले कॅन्सर आनी ताच्या उपरांत सर्जरी जायचे, किमोथेरपी जायचे, रेडिएशन जायचे जाल्यार संपूर्ण तरान बरें जाता म्हणलें. साध्य नातल्या बरी डाक्टरान निराश व्यक्ती केल्ली. पूण जेन्ना दैवी किलो रेतीर मंदिराक आयलीं हांगासर रेतेरकर मागणें केलें, हांगासर विनवणी घालूंक की हांगासर विनंती घाल्ली आनी ताच्या उपरांत मोगाचें न्हू दीस वेता वतना तेजी पिडा उणें जावन आयली, बरी भलायकी तिका सडली आनी उपरांत टेस्ट करता आसतना नेगेटीव रिपोर्ट्स आयले. नेगेटीव रिपोर्ट आयल्या उपरांत सर्जरीची गरज पडना आनी उपरांत रेडिएशन किमोथेरपीची सयत गरज पडना. ती दैवी काकुतीक अर्घ आनी होगलाप दिवन मोगाच्यान ती हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. ह्या शनिवारा सबार जाणां इंग्लंडांत आयिल्लीं आसलीं. तांणी ताचे पैकी एकलें साक्ष दिता ताच्या जिवितांत थंयसर तांणी शिकल्या उपरांत ताका जाय आसलें काम मेळोना. देखून विजा एक्सपायर जावची आसली, पार्टी हेजी आसलें, रडोन आसलें. त्या दाळ कोणी ताका दैवी किलो रेतीन मंदिराच्या आराधना निमिसाचें बलिदान ऑनलायन धाडलें. तें पळयल्या उपरांत ताका येयलें धैर्य आयलें आनी ताणें फोन करून सयत सांगलें म्हजी विजा एक्सपायर जाता, इतले पयशे करशिल्ल्यात आनी हांवें काम करना जाल्यार म्हजें रीण कशें फारीक करचें. घरांत बापूय येदोळस मरण पावला, आवयक मस्त कश्ट आसात घरांत आनी व्हडली माई आसा ती पिडेस्त आनी अशें तें रडोन आसलें. आनी त्या वेळार दैवी किलो रेतीन मंदिरांत हांगासर विनवणेच्या सांद्या सांगता ताचे खातीर विनवणी घाली. देवाक अर्घां दैवी काकुतीची विशेश जर पळयात. आनी येवच्या केवल 2 दिसां पयलें ताका कॉल आयलें आनी ताका ईमेल आयलें. ताका ताजी विजा एक्सटेंशन जाता आनी ताका एक नवें काम मेळटा आनी ताणें गांवाक येवयेत म्हण आनी परतून फाटीं वचयत म्हण. मोगाच्यान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक हांगासर रेतेर करूंक आयलें. देवी काकुतीचें आजाप आनी विजमेतां विशेश जावन आसात मोगाच्यान. वय आनी एकल्यान हांगासर येवन साक्ष दिली ताका ती परमनंट विजा मेळची. त्या देशांत असाध्य जावन आसलें पूण देवान अजापांनी म्हणल्या बरी ते परमनंट रेसिडेन्सी या परमनंट विजा मेळोवंक देवान साध्य केलें. आनी एकल्याक विशेश तरान वायटाची खोटेपणाची सकत दोस्तली. हांगासर येवन वांजेलदार कर सुटकेचें मागणें कर. ती सुटकेची रेतेर करता आसतना ताका संपूर्ण तरान सुटका जाल्या. ताच्या पयलीं ताका थोडे पटी पिसांतर जाल्ल्या बरें जावचें, भांय तुडया म्हण जावचें, वीक पियेवन मरया म्हण जावचें, या गळपास काणयेवन मरया म्हण जातलें. आनी मात न्ही थोडे पटी त्या देवळाक या आनी तें बोलमें सांगच्या जाग्यार या बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा करच्या जाग्याक या म्हण सांगचें. आनी थोडे पटी आंगार सोरोप जीवदाळ आयिल्ल्या बरी वर्तान करचें, रातीक उडोवन पडचें, कालकुंचें बोमारचें नाका जाल्ले सवय आसले, नाका जाल्ले संगती आसले. पूण मोगाच्यान हांगासर एक सुटकेची रेतेर केल्या उपरांत संपूर्ण जरा सुटका मेळ्ळ्या म्हण हांगासर येवन साक्ष. आनी एक 100 जाणांनी हांगासर साक्ष दिवच्या आसा. विशेश अवघडांनी जाता आसतना तांकां देवान अजापांनी राखल्या खातीर कित्याक तांच्या हांगा जावन रेतेर केल्या उपरांत सगळ्यांक हांगासर सांगिल्लें ती वय विशय तांणी मतीन काळजान दवरून केदाळ हातांत कोंत आसचें, गोमट्यान तें कुरीस आसचो आनी खंय पैन करता आसतना दैवी काकुतीचो तेर्स करून तें वाहन जेजूच्या आमोलेक रक्ताक सकरार करचें. त्या वाहन चलयतल्या चालकाक आनी सगळ्यांक वाहन जेजूच्या आमले रक्तान पवित्र आत्म्याच्या ससायेक संरक्षणाक समर्पण दिवचें अशें विविध अवघडांतले देवान तांकां राखलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आयच्या मोगाच्यान पयल्या वाचपांत आमी वाचतले हांव धर्म तुज्या कृत्या बुकांत पेद्रू आनी ताच्या सांगात्यांक कश्टिलें, जैलान घालें, बंदेन घालें. पूण ते फाटीं येवन म्हणालें जेजू क्रिस्ता खातीर जशें पवित्र पुस्तकांत बरयलां तशें कस सोसूंक आमकां संतोश. देखून आमी देवा लागीं मागया आनी सांगाता मेळोन ते मागतात. समुदाय सगळो सांगाता मेळोन मागता. समया जेजू तुज्या नांवान सुवार्ता परगट करूंक आनी धैर्यान पिडेस्तांक गूण करूंक अजापां विजमितां करूंक आमकां सकत दी. अशें धैर्यान ते मागता आसतना ती आसली ती सकत सगळी सुवात हाल्ली आनी भुंयकांबडी जाल्ल्या बरी जाली आनी पवित्र आत्मा देवान आयलो आनी ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरून उपरांत धैर्यान तांणी सुवार्ता परगट करूंक लागले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय मोगाच्यान आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. दैवीक काकुती थंय थीर रावंक, संवसार जावन मेकळे जावंक, पवित्र भाग्यवान जिणी जियोंक, देवाच्या महिमे खातीर जियोंक. देखून मोगाच्यान आमी सांगाता मेळोन पवित्र आत्म्या खातीर लाल येवन मागया. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये म्हणून आमी गावया. आमच्या कांताराच्या बुकांत D1 ऑन पेज नंबर 91, D1 पेज नंबर 91, 9 आणि 1.
आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये सुरवेरतान रूपादले मुनशाक तुवे रूपीत केले सुरवेर थावन रूपाधले मोशाक तुवे रूपीत केले ये तू बापाच्या आत्म्या दी तू बोळ मोजा आत्म्या ये तू बापाच्या आत्म्या तू बळ मोजा आत्म्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये हो मोगाच्यानो आज जो कोण जनान दिवस आचरसिता तांचे सांगात आम्ही संतोष पावता आणि पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिषेक तुमचेर आम्ही मागता एंजेलिन डिसोजा गिविंग थँक्स टू द लॉर्ड फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स ऑन द लाइफ ऑन द ओकेजन ऑफ द बर्थडे रेचल थावरो थँक्स to Lord Jesus for all the blessings. Lolita Pinto celebrating Luke's 12th birthday. Kiran, good health and good job. Sylvia Siquera, 81st birth anniversary of Abraham Serravo. Sylvia Siquera, birth anniversary of Victor Siquera. And sessions Devak Argani Hoglab Ditan, Floyd Jason Rebello Bajal for very good results in 2nd PUC mark. And बरे सेकंड PUCचे रिजल्ट्स आयिल्ल्या खातीर सबार जाणां हांगासर देवाक अर्घांनी होगलाब दितात. हाय डिस्टिंक्शन आयिल्ल्या पासत फेल जावनचो भुरगो बऱ्या तरान पास जाल्ल्या पासत वय केवल फर्स्ट क्लासांच्या भुरग्याक डिस्टिंक्शन आयिल्ल्या पासत आनी शिकोंक जायनातल्याक उगडासाचे सकत देवान दिल्ल्या पासत आनी परीक्षा म्हणटा आसतना भियेताले कावचेताले हात कामयताले आंतले सगळ्यान देवान निवान बऱ्या तरान परीक्षा बरोवंक फाव केल्ल्या पासत परीक्षा वेळार आयिल्ली पिडा देवान वेळार गुण केल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराची सगळी तयारी करून देवान फाव केल्ल्या पासत आनी तशेंच भुरग्यांचे देण्यातले आजाप आनी भुरग्यांचे देणे फाव केल्ल्या पासत काम नातल्या बरें काम फाव केल्ल्या पासत ह्या झुजाच्या वातावरणांत गाल्फांत काम मेळोवंक कश्ट पूण अजाप आनी काम मेळ्ळेल्या पासत सबार जाणां देवाक अर्घांनी उपलाभ दिता. जायते जाणां कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत परमनंट विजा जाल्ल्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी जाल्ल्या पासत IELTS OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत आनी तशेंच वय CA एग्जामांत वय बरें तयारी करून देवान फाव केल्ल्या पासत लॉयर शिकप अखेर केल्ल्या पासत एका खोट्या दादल्या तावन सुटका मेळलेल्या पासत देवाक अर्घांनी होगलाभ दितात. आनी जाग्याचे समस्या तयार जाल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी केमोथेरपी रेडिएशन दिता आसतना कुडींत बोळ आनी सकत दिल्ल्या पासत पयलें करता आसतना थंयसर तकली घेवन पडोवन जावंक ना केमोथेरपी या रेडिएशन करूंक आनी उपरांत दैविक रेत्र मंदिर मिरवणूक गेल्या उपरांत त्या पिडेस्ताक बोळ मेळिल्ल्या पासत जाग्याचे समस्या तयार जाल्ल्या पासत घरा वचूंक वाट नातली रस्तो नातलो वाट रस्तो जाल्ल्या पासत जाग्याचे मेजाप कितें तें करूंक आसता प्लॉटिंग आनी मेजरमेंटांनी करून गडी पातोर घालून तो जागो वेळार विकूं जाल्ल्या पासत जाग्यार घर बांदूंक आसलें वेळार तें घराचें काम जाल्ल्या पासत लोन पास जाल्ल्या पासत देवाक अर्घांनी होगलाभ दितात. अर्घांनी होगलाभ तुका सोम्या जेजू अर्घांनी होगलाभ तुका सोम्या जेजू विविध त्या सांग खातीर मागोंक उलो दिला मोगाचें आमी सांगात मेळोन मागया. Eulalia Rose Govias to get visa sponsored job in UK as visa is expiring soon. तशेंच प्रीती डिसोजा prayer for Canada PR for son in seemingly impossible situation. Eliza Siquera for Sarah Pinto Mulund आणि Leslie Cecilia Siquera USA for safe journey. Ninimon Ian for my mother Lissy to have good health and to be healed of all her sicknesses, worries and to have prolonged healthy life. Luisa Mateas for the court case to be settled
इन फेवर दॅट इज फ्रॉम शक्तीनगर कोर्टाच्या केसींतले जीक लाभच्या बसत म्हाका असं मनीस जैलांत असलो घरांतान जैलातान घरा पाटी येवच्या बसत वायट सवयाक वळख जाल्ल्या पुतान तशें जुवेन बऱ्या वाटेन येवच्या बसत काजर जावं आयकनातल्यांनी काजर जावं आयकोवच्या बसत वेळार काजर जावच्या बसत भुरग्यांचे देणे लाभच्या बसत भुरग्याची पिडा गुण जावच्या बसत दाव्याचे रिझल्ट्स बऱ्या तरान येवच्या बसत बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश मेळच्या बसत आनी नीट एग्जामान ती बरे मार्क्स येवचे बसत आनी सेमिस्टर एग्जामान बरें करून बरोवंक जावचें बसत MBBS डाक्टराची एग्जाम बरोवन आसात तातूंय बरें करून बरोवंक साध्य जावचें बसत काजाराचें कार्य हें बऱ्या तरान जावचें बसत वय भुरग्यांचें देणें जावचें बसत आनी घराचें काम पावस येवचे पयलें पंता पावचें बसत आनी थंयसर बांय कोट्टा आसतना बोरवेल कोट्टा आसतना बरें उदक मेळचे खातीर मागोवंक उलो दिला आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थना सुम्या वय आतां आमी बरोवन पावल्या सर पुलकत आत्म्या बसत व्हडा भक्तीपणान आमी मागया देवादीन फ्लोरा मिनेजियस आनी नॉर्मन पिंटो पीटर आनी रोजी डिसोजा डेथ एनिवर्सरी ऑफ सायमन डिसोजा फ्रांसीस ऑजवर्ड डिसोजा उज्जोडी लीना फेर्नांडीस सेकंड डेथ एनिवर्सरी वालेन्सिया गोरीगुड्डा पुलकतल्या सर आत्म्या उडास करता प्रेसिल्ला आनी पीटर लेतिसिया लोबो तोकुरू पुलकतल्या आत्म्या उडास करता फ्लोरिन पिरेरा बेळवाय जेरोम गॉन्साल्विस मारावंते Antoinette, Joseph Ketingian Kuwait, Ivan Benny आणि अँटनी किरे बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट सासनाचो विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानान ते विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस पावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानान ते विषय घेवन दी आमेन आमी आतां दोनी हात वयर करून पवित्र आत्म्या लालेवन मागया आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये हालेलुया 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 आमेन हालेलुया गीत नंबर ये 12 ये 12 वेदी भोवती आयल्या सांगात आमी जमल्या महिमा तुजी गाता सोम्या आमच्या तुका आराधन करता तुका दिन वाजता राया सर्गा संसाच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो दैवीक काकुतींत अधिक मोगाचे न्हू ह्या हप्त्यान दैवीक रेतीर मंदिरान विशेष कन्नडाची रेतीर जावन आसा सुडकेची रेतीर ब्रदर अमृत राजी हांगासर आसा देखून मोगाचे हांगासर रेतीर करूंक आयिल्ल्या समेस्त तांच्या त्या सांव पासत मागया हरी एकल्यांक सुडका मेळोवन दी हरी एकल्यान दैवीक काकुतींत आशिर्वादा मेळोवन दी जे कितें मागोवंक आयल्यान तें सगळें तांकां फावो जावं दी आनी विशेश जावन दैवीक अनुभव जावं दी तांची पिडा गूण जावं दी तांचे कश्ट हळू जावं दी तांच्या जिविताच्या सर संगतींनी तांच्या कुटुंबाच्या सर गरजांनी देव तांकां पावोवन दी म्हणून आनी पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जावन विशेष तरान देवाचे आशिर्वादान जोड तांकां पाटी वचोंक साध्य जावं दी म्हणून मागया सांगात आज मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी धाव्याच्या परीक्षे भरल्या भुरग्यांचे रिजल्ट येवचे आसा ते बऱ्या तरान येवच्या खातीर मागया आनी परवां शुक्रारा शनिवारा 17 आनी 18 तारखेर भुरग्यांची विशेष रेतीर आसा चिल्ड्रन्स रिट्रीट ती बऱ्या तरान जावंक चड आनी चड भुरग्यांनी दैवीक रेतीर मंदिरांत येवन तांणी चड आनी चड दैवीक भुरगीं जावच्याक दिवायन एंजल्सांनी जावच्याक चड भुरग्यां पासत आमी मागया ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या वांजेलांत जेजू आमकां स्पश्टरान सांगता परतून जल्माल्या करीत देवाचें राज्य आमकां
पळोवंक तांगचे ना उदकान आनी आत्म्यान जल्मल्या करीत देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावं की आमकां जावचें ना. तर आमी पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार मात्र दैवीक काकूत आमी अनुभव करता, दैवीक काकुतींत आमी रुपांतर जाता, पुनर्जिवंत जिवीत जिवंक आमकां साध्य जाता. तर एक घडीभर दोळे धांपून आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया आनी आमची पातकां आमी वळखून घेवया, आमचे सुखी आमी वळखून घेवया. पुनर्जिवंत जावच्या बदलाक आनी की मरणाच्या संस्कृतेन, नाश जावच्या संस्कृतेन जियेल्ल्या पासून देवा कडचें बक्षणें मागया. समया जेजू तूं पुनर्जिवन जालोय, आमकां पुनर्जिवन जावंक तूं आमकां उलो दिताय. तरी आमच्या काळोखाच्या जिवितान, अंधकाराच्या जिवितान मरणाक आनी नासाक व्हरतात असल्या वाटेन जियेल्ल्या पासून आमी बक्षणें मागता. समया काकूत कर, समया जेजू तुज्या आमोलीक रक्तान तुवें आमकां सोडयलाय. तुजे उक्ते जाल्ल्या कडवळाच्या खायात हांव निरंतर ती दैवीक खाकूत तुजें पवित्र उदक आनी रगत तूं व्हरयताय. पूण तें आमचें तें घेवंक आमी इन्कार केल्ल्या पासून आमी बक्षणें मागता. क्रिस्ता काकूत कर, समया जेजू तूं बापाच्या उजव्या कुशी बसून निरंतर आमच्या पासून विनंती करताय. तरी तुवें दिवची ती कृपा जोण पातखातावन अलग रावंक, संवसारांत मेकळो जावंक आमी इन्कार केल्ल्या पासून आमी बक्षणें मागता. समया काकूत कर, सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. भोव मोगाचे न्हू 7व्या शतमानांत जियेल्लो पाप साहेब मार्टीन पयलो श्रेश्ठ गवळी आनी सांगातास तो एक मार्तीर जावन आसा. सुवार्ता प्रकट करच्या खातीर मार्तीर मेलो. ताचें जिवीत आमकां आदर्श जावन आसा आनी तशेंच ताचें थंय आमकां आमची पुनर्जिवन जिवीत जिवंक आमकां विशेश प्रेरण मेळटा. देखून व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. प्रार्थोया. सर बळिश्ट देवा, तुज्या कृपेच्या बळान भगवंत मार्टीन तुजो श्रेश्ठ गवळी नसत्या मनशांच्या जबरदस्तेक आनी दगदवण्याक भियेनासतना मोरा पर्यंत भवार्थान थीर रावलो. धैर्यादेक मनान आनी सर कश्टां अडकळींचेर सयत व्हरून शेवट पर्यंत तुका विस्वासी रावंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वचप. सुडका मेळटच पेद्रू आनी जुवांव आपल्या जम्याशी फाटीं गेले आनी प्रधान याजकांनी आनी मलगड्यांनी आपणा लागीं कितें म्हणलें तें सगळें तांकां सांगी लागले. तें आयकून तांणी सगळ्यांनी एक मनान आपले ताळे देवाक उबार हे परी मागले. सर्वेस्परा, अंतराळाच्या, भुमीच्या, दर्याच्या आनी तातूंत आसलेल्या सर्व वस्तूंच्या रचणारा तुज्या पवित्रत्म्या मुखांत तुज्या सेवका आमच्या पुर्वजा दाविदा मरिफात तुवें म्हळें, राष्ट्रां कित्याक उसांबोळ जाल्यांत, परजा कित्याक व्यर्थ योजना करनासात, प्रितुमेचे राय उपराटल्यात आनी राज्यपालांचो सांगादन देवा आनी ताच्या क्रिस्ता विरोध झुजोवंक सोदतात. खरेंच हेरोद आनी पोन्स पिलात हेर जातींच्या लोकांनी इस्रायल परजे सांगता मेळोवन तुवें मागलेल्या तुज्या बागेवंत सेवका जेजू विरोध ह्या शहरान सांगता मेळ्ळे. अशें जे तुजे पदवेन आनी जणवायान घडलें म्हूण थारायलें तें तांणी कार्याक हाडलें. आतां सर्वेस्परा तांच्या बेश्टावण्या कुशीन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजें उतर धैर्यान परगटिशें कर. तुज्या बागेवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गूण करूंक, कुणा आनी असर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मागणें करीत आसतना ते जमो जाल्ली ती सुवात सगळी हाल्ली. ते सोमेत पवित्रत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचें उतर परगटूंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. राष्ट्रां कित्याक उसांबोळ जाल्यान, व्यर्थ उलोवण्यान जनांगा गुणगुणतात कित्याक, प्रितुमेचे राजा आनी अधिपती फितुरी चलयतात. सर्वेस्पराचे आनी ताणें मागलेल्याचे विरोध पेंकाड बांदूंक सोदतात. येया रे, आमचेर गल्ल्यो सांगली तुटोवया, आमचे वयले ताचे जीव मोडून उडया अशें ते म्हणटात. श्लोक. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. सर्गा पटार बसलेलो तांकां हांसता,
वय सर्वेस्पोर तांकां केंडून हांसता, उपरांत रागान पेटोवन तांकां तो बेश्टयता आनी आपलो क्रोध सडता तो म्हणटा, हांवें म्हज्या रायाक विंचून सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. श्लोक. देवाचेर विश्वास दवरता ती सुभागी. सर्वेस्पराचे फर्माण हांव परगडतां. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवेंच तुका जल्म दिला अशें म्हणून सर्वेस्परान म्हाका सांगलां. तूं जर म्हजे लागीं मागशी तर सर्जनांगा तुजे दायज म्हण हांव दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे अधीन करतलो. लोंकडाच्या राजदांड्यान ताचेर त्राण तूं मोडटलोय. मातयेच्या मडक्या परी तूं तांकां फूड करतलोय. श्लोक. देवाचेर विश्वास दवरता ती सुभागी. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. क्रिस्त सांगता, जर तुमी जिवान जाल्यात तर सर्गींच्या वस्तूंक तुमी अत्रेगा. थंय सर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो आणि तुमचे सोवे असो. सांजुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. फरिसाव्यांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरशी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडलेलो शिकोणदार म्हूण आमी जाणाव. आपणा सवे देव असले खरीत तूं करताय तसली असर्या कोणाच्यानय करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतूच हांव तुमकां सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणाकूच देवाचें राज पळोवंक तांगचें ना. निकोदेम ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातच परत्यान जल्मचे म्हळ्यार कशें? आपले आवयचे कुशींत परत्यान रिगोवन ताणें जल्म घेवये तुवें? जेजून जाप दिली, सतूच हांव तुमकां सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मले खरीत कोणूच देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकचो ना. रक्त मांसातावन जल्मता ते रक्त मांसूच, आत्म्यातावन जल्मता ते आत्मीक स्वरुपाचे. तुमी परत्यान जल्माजे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजा पावा नाका. वारें आपणा खुशी आसा ते वाळटा तसो आवाज तुका आयकता, तरी पूण ते खंय तावन येता आनी खंय सरवेता ते तूं नेनाय. पवित्र आत्म्या वरी जल्मल्ल्या हर एकल्याकय अशेंच करता. देवाचे अवतार हे वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेसू क्रिस्त थंय भोव मोगाच्या न्हू 7व्या शतमानांत पवित्र सभेंत एका तरेची हेरेसी उदेली. हेरेसी म्हळ्यार भावार्थ विरोध शिकोवण. समी जेजू थंय संपूर्ण तरान मनशा सैब नातले वा ताका एक मनशाची आपणाची म्हणली इच्छा नातली. ते केवळ देव सैब मात्र आसले आनी देवाची इच्छा मात्र देव सैबाची इच्छा मात्र आसली. असले एक हेरेस जायत्या धर्माध्यक्षांनी बेस्मानी सहित मानून घेतली. कित्याक त्या काळाचे एम्पररचो प्रभाव पवित्र सभेच्या सभार जेसीचेर आनी तांच्या धर्माध्यक्षांचेर आसली. पूण त्या काळार मार्टीन पयलो पाप साहेब जावन आसलो. हो तरी ह्या हेरेसीचे खंडन करता आनी धैर्यान आनी बळान सुवार्ता प्रकट करता की समी जेजू संपूर्ण देव देखून ताका ताचे थंय देव सैब आसा, पूण तो संपूर्ण मनीस जालो आनी ताचे थंय मनशा सैब आसा. देखून देव सैबाची इच्छा तशेंच मनशा सैबाची इच्छा विल पावर ताका आसा. देखून दोनी ताचे थंय संपूर्ण तरान ब्लेंड जाल्यार संपूर्ण तरान ताचे थंय वस्ती करता म्हणून प्रकट करता आसतना एम्परराक राग येवन मार्टीन पयलो पाप साहेबाक तो बंदी करूंक प्रयत्न करता. तरी ताका साध्य जायनातल्या वेळार मार्टीन पयलो पिडेंत आसल्या वेळार ताका तशेंच उखल व्हरतात आनी बंदेन दवरून ताका भुकेशें करतात, तानेशें करतात, कश्टितात, मारतात आनी सर तराच्या दगदणेक वळख करतात. जाल्यारय मार्टीन पयलो वय एम्परराच्या इच्छेक एम्परराच्या खुशेक मान बगयना, पूण देवा थंय तो दृढ रावता आनी अखेर मार्तिराचें मरण मरता, रगत वारेवन तो मरता. कशें तें ताका साध्य जालें
कित्याक तो पवित्र आत्म्यान भरलो. निकोदेमाक जेसून म्हणलें तूं परतून जल्मल्ल्या करीत देवाचें राज्य तुका पळोवंक जावचें ना. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान भरल्या शिवाय तुका देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंकी जावचें ना. देखून धर्म तुज्या कृत्यांत आमी पळयता पेद्रू आनी तांचे सांगाती तांकां दगदवणी मेळ्ळी जाल्यार थंय धैर्यान म्हणाले पवित्र पुस्तक आमचें थंय संपूर्ण जाता. वय जें कितें आमी सोंसता आमी समिया जेजू परगट करचे खातीर सोंसया आनी समिया जेजू तुज्या नांवान आसर्या विजमितां करूंक आमकां सगत दी म्हणटा आसतना तांच्या खंयच्या जाग्यार ते आसले तो जागो हाल्लो भुंय कांबडी जाली पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान सुवार्ता परगट करूंक लागले. वय मोगाच्या भावा भयणी जर तर तुज्या जिवितांत तुवें तुजें देवापणें धैर्यान जियेचें जाल्यार तुजें काजारी जिवीत तुवें धैर्यान जियेचें जाल्यार तुज्या बिझनसाच्या जाग्यार बरेंकन धैर्यान सक्तेन तो बिझनस करीचे जाल्यार कामाच्या जाग्यार धैर्यान सक्तेन जाणवायन काम कर बरें प्रमोशन मेळाचें जाल्यार तुका पवित्र आत्म्याची गरज आसा. ये दैवी रेते मंदिराक ह्या हप्त्यांत एक विशेष सुटकेची पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची कन्नडांत रेतेर आसा. ब्रदर अमृतराज यांनी सांगत आस दैवी रेते मंदिराची ह्या जागी रेतेर वय हांगासर दितले वस्तीचे रेतेर आयतारा सांजेर सुरवात जाल्ली ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत ती आसा. तुका येवंक जायना जाल्यार सोमारा या सोमारा सांजेर या मंगळारा सकाळी तुमी येवन ह्या रेतेरीन वांटो घेया. ह्या शनिवाराची रेतेर तरी सुखय नाकात. ह्या हप्त्यांत भुरग्यांक रेतेर आसा. भुरग्यांक आपण हाडा मोगाचें न्हू. आमच्या भुरग्यांनी धैर्यान आनी सक्तेन तांचे शिकाप जाय तांचो फुडार आसा करी जाय. संवसारी तरान यशस्वी करता आसतना देवाच्या दृश्टीनी दैवीक तरांनी तांणी यशस्वी आनी तांणी तांच्या जिवितांत सक्सेस जैत आनी चडीचे तर दैवीक काकुती तें हे आमकां समेस्तांक साध्य जावं दी. आमेन. गीत नंबर C22 C22. काणिको ये बापा पेटयता वास्तुका स्वीकार कर ये बापा. उंड्या वायना संगी भेटयता ही देणी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मेसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या समासमय सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तंत्रें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदाभाग सर्वेस्पर म्हणून घे. बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओपता. जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांत तुवें तिका फावो केलें तशेंच सर्गींचो तो उसारा व्हरतो अपरिमीत संतोश आमकां फावो कर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो. आमची काळजां आमी उंच उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वाचुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका धीन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळात तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो. आपूण पुनर्जीवन जावन ताणें नवें जिवीत आमकां दिलां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती निरंतरी आमी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्व सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तू सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. तू सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यानी येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंड आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवली बापा आनी सगळ्या जजाके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजलेत मोकामोल फोलोवंक आमकां फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सौरकाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलें तें मागणें व्हडा भक्तीपणान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सव्या आसो. तुमचे सगळे आसो. माया म्हाका सगळ्यात शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समियान जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी सांगता ती आमचेर सर्ती आनी ख्यास साडीन जावं पूण ज्या काकुतेन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. समिया तुमचे म्हाका फावना म्हज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. काळजांत आयलाय सोमिया स्वागत तुका करता धनिया.
प्रणाम भेटयता तुका दर्शन तुझे दिल्याक म्हाका अर्गा अर्गा सोम्या तुका सर्गीच्या तुलोप सैऱ्या दुर्बोळ्या काळजांत म्हज्या भिडारास तुवें केल्या आमा जिविताच्या उतरां मत म्हजी उजवाडायल्या स्वादीक मोगासो एकवट म्हजे थंय तुवें केल्या मोगाळा जेजू मोगळा तू भोपोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय तू म्हज्या काळजांत आयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर म्हजें जिवीत बोळान आनी सक्तेन हांवें जियेशें कर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हांवें तुका साक्ष दिशें कर भावार्थाच्या सतांत हांव हांवें पयस सरोंक म्हाका केदींच सोडी नाका कंच्यास दग दवणेक हांवें भियेनाशें कर अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू प्रार्थोया भो मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल जशें मार्टीन पापा साहेबाक तुवें बोळान आनी सक्तेन पवित्र आत्म्यान थीर केलें आनी दोग दोणेक भियेनासतना सुवार्ता परगट कर अखेर पर्यंत हय रथ साक्षीचें मरण सयत मरोंक ताका फोव केलें आमच्या जिवितांत सुवार्ता परगट करूंक आनी सुवार्तेच्या उसवडाक अखेर पर्यंत साक्ष दिवंक आमकां फोव कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालू भोव मोगाचें नांव मागा ह्या हप्त्यांत कन्नडा रेतेर जाता आनी चड ती आशिर्वादाची रेतेर जावच्या खातीर मागता आसतना ह्या हप्त्याच्या अकरेक शुक्रारा आनी शनवारा भुरग्यांची रेतेर देखून चड आनी चड भुरग्यांनी हांगासर येवच्याक तुमच्या सेसामारा तुमच्या वाड्यांत फिरगजेंत कोणमादारांक सैरा धैर्यांक ही बरी खबर दिया शुक्रारा दीस 17 तारखे सकाळी 9 वरार भुरग्यांक आपण हाडून येवचें आवय बापायनी कुटुंबाच्यांनी येवये त्या भुरग्यांक सांगता सेवात येवंक आनी रातीक रावचें 17 तारखेर शुक्रारा दीस रावचें शनवारा दीस सांजे 4 वरां पर्यंत विशेष रेतेर आसतले भुरग्यां खातीर विशेष मागणें आसतलें कोणा येवंक जायना तुमच्या घरांत हांवूनच विनवणी घालून ह्या भुरग्यां खातीर आमच्या देश ज्या सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यां खातीर आमी मागया वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गीत नंबर K4 सर्गाचेर आनी उल्हास पा हालेलुया हालेलुया सर्गाचेर आनी उल्हास पा हालेलुया कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली हालेलुया कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली हालेलुया सर्गाचेर आनी उल्हास पा हालेलुया हालेलुया सर्गाचेर आनी उल्हास पा हालेलुया मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद आमकां भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन ल्हाना भुरग्यांक म्हज्या सरसी येवंक सोडा म्हणटा समी जेजू तर मोगाचें नांव ल्हाना भुरग्यांचें जावन आसा सर्गींचें राज्य ल्हाना भुरग्यांनी प्रायेन आनी जाणवयान वाडाचे संवसारी शिकाप जोडीचे सांगातास भावार्थाचें जिवीत जोड कुटुंबांत समाजेंत सगळ्या संवसारार खंयसर गेल्यार मानाची महिमेचो बरो फुडारता आनी आसा करीचे तर मोगाच्यान एक वर्तो अवकाश आमच्या भुरग्यांक दैवी कलोरेत्री मंदिरांत रेतेर करूंक एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर एप्रिलाची 17 तारीख शुक्राराच्या दिसा येता सकाळी 9 वरार तावन आनी ती वस्तेची रेतर 17 तारखेर दैवी कलोरेत्री मंदिरांत रावचें आनी 18 तारखेर शनवारा सांजेर 4 वरां पर्यंत रेतेर आसा शनवारा हरी एका शनवाराची मागण्या जमत आसा त्या मागण्या समज जे अकरेक भुरग्यांचे रेतेरीचो अखेर जाता
मोगाच्यानो सर भुरग्यांक आमी आपोवन हाडून येवया ह्या भोव पवित्र पूर्ण शेतान दैवी रेत्री मंदिर मुल्की हांगासर हें वर्स भुरग्यांचें वर्स जावन आसा मंगळूर DCCन देखून मंगळूर उडपी आनी भोंवतणीच्या सर DCC तावन ह्या बॉम्बे तावन ह्या बँगलोर तावन विविध शारांत तावन रजर आसल्या भुरग्यांक वर्तो अवकाश इंग्लिशांत आनी कोंकणींत सांगाता परबेची रेतेर हांगासर जाता भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सदाभक्तांची जिणे विशयांत बरेंकन तांकां समजणी मेळटा तांचो भावार्थ गूण जाता आनी अशें आमचीं भुरगीं संवसारी तरान वय यशस्वी प्रगती जोडटात सांगातास आध्यात्मीक ग्रेस्तकाय ती जोड घेतात सगळीं आवय बापाय कुटुंबाची आपल्या भुरग्यांक दैवीक मंदिरांत धाडा एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर